आज आम्ही रवालगाडी देवळान आसात आणि ते जाग्यार आम्ही इनॉग्रेशन केला. आमचे काम स्टार्ट करपाक ग्रेनाइट घालपाक हे आमचे केला आणि हांव खूश आहा की आज आम्ही इनॉग्रेशन केलं ते काम स्टार्ट जातले. कमिटी मेंबरान रिक्वेस्ट केल्ले ते आणि हांव आयचे दीस स्पेशली थारायला कित्याक आयज म्हगे आवयची बर्थडे म्हाका आणि 2 तारखेर म्हाका ती 1930 तिजे जन्म जाल्ले. ती आता भायर पडली म्हण तिजे नांवां हें डेडिकेट करून हांवें आयज दीस थारायला. म्हाका हांव खूश आहा देवळान केन्ना कितें दिवपाक, कित्याक हांव जाणा देवळान सद्दां बरें काम करतात, लोकां पासत वावरतात आणि देवळाक आमी कितें दिलें जाल्यार तें उरता आनी लोकां पासत बरें जाता. सो हांव खूश आहा. कमिटी मेंबरां पासून थँक्यू म्हणटा. आउट गोईंग आनी इनकमींग तेंगे कमिटी मेंबर आहा ते सगळ्यांक हांव देव बरें करता म्हणटा. आमचो भटजी आहा तेकाय पासून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तो सद्दां आमकां बॅकींग आनी सपोर्ट दिता. सो हांव लोकां पासत सद्दां काम करपाक रेडी आसा आनी हें आमी आयज केलां तें फर्स्ट ऑफ द वर्क्स आनी कितलें काम आसा ते पासून सपोर्ट करून दिता. नमस्कार. आज आमचे आमदार हांगा आसा कार्लोस आल्वारीस पेरेरा हे हडर्चे आमदार. आज तेणी हॉलाक जे आमी दुसरे वटेन शेड घातल्या ते शेडीक लागून हे ग्रेनाइटचे फिटींग जे आसा ते सगळें काम तेणी करून दिता म्हणून आयज तेणी इनॉग्रेशन केलां आनी फुडल्या 10-15 दिसां भितर तरी हे काम जावपाची कंप्लीट जावपाची अपेक्षा आसा. कित्याक फुडल्याच्या आमचे थोड्या दिसांनी हांगा उत्सव आसा आनी आमकां खूब फावटी तेणी सपोर्ट केला. चडशे वेळार तेणी सपोर्ट करतात आमकां. तेन्ना हे आमी तांकां उतर जेन्ना घातलें तेन्ना रोखडेंच तेणी कसल्याच एका फॉर्मेलिटीक चड वेळ घेनासतना हें काम आमकां आयज तेणी आज मूर्त केलां आनी हे बेगींतल्या बेगीन काम करतले अशें सगळे महाजन तशेंच ग्रामस्थ आनी देवस्थान कमिटीचे वतीन हांव तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे तेंचे पर्सनल फंडांतल्यान ते हांगा हे फिटींग करून दिता आमकां ग्रेनाइट. हे खंयचे स्किमीच्या अंडर ते करिनात अशें सारकें स्पश्ट तेणी आज सांगलेलें आसा. देव बरें करूं.